इजाईयास 27वो आविसूर. लेवियातान तो उठ्ठो नाग, लेवियातान आंग मोडपी नाग. त्या दिसा आपली निभोर ओखोण आनी घोट तोरसाद घेवन सोर्वेस्पोर ताका खास लायतलो. सोमदिरांतल्या हाराक तो जिवेशी मारतलो. सोर्वेस्पराचो दाकां मोळो त्या दिसा मारतल्या दाकां मोळ्या विशीं एक गीत रचून गायात. हांव सोर्वेस्पोर ताचो सांबाळणार, ताची पानां जोडोन पडोना जावंक हांव तो घडये घडये शिंपतां, दीस रात ताची राखण करतां. म्हज्या मनांत कसलोच राग उरूंक ना. कांटे आनी कांटयो दिश्टी पडल्यार हांव तांचेर झूज मांडटलों. तुमकां पांयां तळा मोस्तितलों आनी एकान एक तुमकां लासून उडयतलो. पूण म्हजे सरशी तुमकां आसरो जाय जाल्यार तांणी म्हजे लागीं शांती करची. वय, तांणी म्हजे लागीं शांती करची. माफी आनी खास्त. त्या दिसांनी जाकोब मुळां पाळां घेतलो. इस्रायलाक जातले बोंगे आनी फुलां आनी तांची फळां आख्ख्या संवसाराक पावतलीं. जितलो हेरांनी ताका मार दिलो तितलो ताणें ताका मार घालो काय? जसो हेरांनी ताचो जीव काडलो तसोच ताणें ताचो जीव काडलो काय? ताका धांवडावन आनी निर्वाशी करून तुवें ताका शिक्षा दिली. उदेंतीच्या वाऱ्या सारको जोडजोडीत जोडपो धाडून तो ताच्या पाळांक लागलो. जाकोबाच्या गुन्यांवाचें अशें फारीकपण दिवंक जातलें हें आसा. ताच्या पातकाचें फारीकपण. चुन्याच्यो खोडयो फोडून तांची पूड करतात तशें तांच्या सगळ्या वेदींच्या चिऱ्यांक तो करतलो. आशेरा देवीक खांबे आनी सुर्याक धुपावेदी कोण आनीक उबारचो ना. कारण किल्ल्या कोटांचें शार आतां ओसाड पडलां. सगल्यांनी तें सोडून दिलां. ओरोण्या सारकें तें पाड जालां. थंयसर हीण चोरवाक वेतात, थंय बसतात आनी खांदयो खावन उडयतात. खांदे सुकून मोडोन गेल्यात. बायलो येतात आनी ते जळवाक घेवन वेतात. कित्याक हो लोक गिन्यान नासलेलो लोक आनी ह्या पासत ताचो रोचणार ताचे चुरचुरे करचो ना. जाणें ताका आकारला तो ताका कसलीच दया दाखोवचो ना. इस्रायलकारां परत येतात. त्या दिसा व्हड नदी थावन ते इजिप्ताच्या व्हाळापुरयान सोर्वेस्पोर आपली मोळणी सुरू करतलो आनी तुमकां इस्रायलाच्या पुतां धुवानो तो एकान एक वेंचून जमा करतलो. त्या दिसा एक मोठो खोर्नो वाजतलो आनी आसिरियेच्या देसांत सांडल्यांत ती येतली, तशेंच इजिप्ताच्या देसांत निर्वाशी जाल्यांत ती आनी जेरुजाल्यांत पवित्र पर्वतार ती सोर्वेस्पराक बसतली. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.